रवी सीताराम नायक हाका जर सामको लागीं पासून जर कोणें पळयला आसत जाल्यार तो म्हटल्यारूच आदले मंत्री तथा आताचे आमदार पिरो मतदारसंघातले गोविंदबाब गावडे। कारण ज्या राती कडेन 12 पासून तांकां आमी पळयताले ते दुसरे दिसा पासून सांज सुद्दां लेट सुद्दां थंय वावरत आशिल्ले, आपले तरेन आपलें काम करीत आशिल्ले। आनी तेंची जी दुखां जी आसा ही सांगताली की तेंचें नातें जें आशिल्लें हें कशा पद्दतीचें नातें आशिल्लें तें। बरेचशे गर्दीन हांव वतालो त्या वेळाचेर अरे दोणशीकार यो दोणशीकार दोणशीकारा पेरे अशे तरेचे काही गोष्टी मिश्कील स्वभावान तो सांगतालो। जाणीन म्हाका राजकारणाच्या तळ्यान धुकळून उडयलो आनी हात जर कोणी जर दिलो जाल्यार ह्याच रवीबाब नाईक म्हणजे आमच्या सगळ्यांचो पात्रांव हाणीन आमकां दिल्लो आसा। आणि मडकय मतदारसंघातल्यान म्हणजे उमेदवारी खातीर ताणें बरोचसो प्रयत्न केल्लो आशिल्लो, पूण ती उमेदवारी दुसऱ्या एकट्या कोणाक गेली। ताणें एक निर्णय घेतलो, जर गोविंद गावडेक जर तुम्ही जर तिकेट जर दिवपाक जर शकना आणि न दिले ना जाल्यार आपण काँग्रेस तिकेटी वयल्यान निवडणूक लढपना आपण स्वतंत्र निवडणूक लढतलो असो ठाम निर्णय त्या वेळाचेर आमच्या पात्रांनी घेतिल्लो आशिल्लो। महिलांचे सबलीकरण हो पयलो जर संकल्प जर कोणाच्या तकलेंतल्यान जर आयलो जाल्यार त्याच आदरणीय रवीबाब नाईक हेच्या तकलेंतल्यान आयलो, ज्या वेळाचेर ताजे कडेन महिला व बाल विकास कल्याण खातें आशिल्लें। कारण हो मनीस गोंयचो थोड्या काळा पुरतो जर मुख्यमंत्री जर जालो जाल्यार हो मुख्यमंत्री बरोच वेळ जर आशिल्लो जाल्यार म्हाका दिसता एकंदर बहुजन समाज आज खूब मुखार आसता आशिल्लो। ते अधुरें स्वप्न म्हाका दिसता उरिल्लें आसा, पूण हांवें पळयलेलें आसा। कारण एक्सरसाइज ज्या वेळाचेर करपाक वता वयता तेन्ना म्हणजे अधिकाऱ्याच्या भितर च्या घेवपाक वचप, थोडोसो अडथळो जर आसा थंय चर्चा करप, थंयच्यान आयले नंतर ऑफिसान गेल्या दुसऱ्या अधिकाऱ्याक आपोवन घेवप, दोगांचे मत जाणून घेवप आनी तेन्नाच निर्णय घेवप। ही ताजे कडेन तो गूण जो आशिल्लो पळय न्ही रे, त्या गुणाक खरोखरच सलाम करपा जाय। ज्या लोकांक तेणेन त्या वेळाचेर जेन्ना कामाक लायिल्ले पयलीं ते व्हडले गॅजेटेड ऑफिसर जाले, पण बरेचशे तातूंतले अधिकारी जे आसात ते ताका विसरले। आनी वास्तविकता हें तशें आसा। आनी खास करून कित्याक ज्या वेळाचेर आमचो रितेश बाब नाईक ज्या वेळाचेर मडकय मतदारसंघान उबो रावलो, म्हाका खबर आशिल्लें कोण कोण कोणा बरोबर रवीबाब नायकान कोणाक आधार केल्लो आशिल्लो, कोणाक मदत केल्ली आशिल्ली। पूण आमी पळयलें की हातून उपकाराची परोपकाराची भाशा बीन ह्या लोकां भितर ना। आनी म्हणूनच म्हणजे आमी तशेंच म्हणटात की बहुजन समाजानूच ग्रँटेड धरिल्ल्या। रवीबाब नाईक ज्या वेळाचेर मुख्यमंत्री आशिल्ले, भाटकार लोकांनी हेका वडोवपाचो प्रयत्न केलो, तो ताका वडयलो बीन। आज हांव ह्याच लोकांक सांगपाक सोदतां, रवीबाब नायकान दोंगर सांबाळून दवरले, ताणीन दोंगर घेतले, ताणीन हॉटेलां बांदली, अशे तरेचे बरोचसो प्रचार ताज्या वेळाचेर केलो आनी आमच्या लोकांनी तें आयकलें बीन। म्हणजे बारीक लोकांन जर कितें जर केलें जाल्यार आमच्या लोकांक खूब दुखता। हांव इतलेच खातीर उलयतां, बरेचशे जाण भुरगे आज आपल्या स्वताच्या हिमतीचेर स्वताच्या कश्टान मुखार वता। बारीक लोक गरीब लोकूच जर वयर सरपाक, कारण ताचें स्वप्नूच तें आशिल्लें गरीब लोकांनी मुखार वचपाक जाय। ते जाण काय म्हणटात की रवीबाब नाईक पात्रांव, पूण ज्या वेळाचेर तो संवसारान आशिल्लो त्या वेळाचेर खंय तरी फाटल्यान वचून कुजबूज करप हें बरोबर न्ही, हें समजना। रवीबाब नाईक हें नांव सुद्दां जर खंयच्या कार्यालयान जर घेतलें किंवा कोणा कडेन तेका नांव घेवपाची सुद्दां गरज ना, रवी नायकाच्या अवती जर बरेचशा लोकांक जर तांणी पळयलें बाबा हो रवी नायकाचो समर्थक आहा, ताजें म्हाका काम करपाक जूक जाय, तो ताजे कडेन वचो ना वचो, पूण हें नांवूच खूब मोठें आशिल्लें जें आपोआप कामां जावन पडलें। रवीबाब नाईक हांचे सुपुत्र रितेश किंवा रॉय हांकां संदी सगळ्या पक्षांनी एकठांय येवन दिवची अशें म्हजें आवर्जून ह्या तुज्या माध्यमांतल्यान मागणी आसा।